इजायास 50वो आवेसूर इस्रायलाक खास्त सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमच्या आवयक हांवें सोडून दिल्या काय? तर तें लग्न मोडण्याचें पत्र खंय आसा? वो तुमकां हांवें विकून दिल्या काय? तर खंय आसा तो म्हजो सावकार? जाणा जायात तुमच्याच अपराधां पासत तुमकां विकून दिल्यात, तुमच्या खोटेपणा पासत तुमची आवयक सोडून दिली. हांव तुमचे मदें आयलो तेन्ना कसो म्हूण म्हाका कोणूच मेळूंक ना. हांवें उलो केलो तेन्ना कशी म्हूण कोणेच जाप दिवंक ना. तुमकां सोडूंक म्हजो हात पावना काय? तुमचें तारण करूंक म्हाका तांक ना काय? हें जाणो जायात हांवें एक धमकावणी दिली तर दर्या सुकून वेतलो आनी नदीचें जातलें ओरोणें. तातूंत फिरता ती मासली उदक ना जावन तानेन मरतली आनी कुसून वेतली. मळब हांव काळें करूंक वेतां, तें हांव साकाफट्यान पांघरूंक वेतां. सर्वेस्पराच्या सेवकांचें तिसरें गीत. परमेश्वरा देवान खऱ्या शिसाची म्हाका जीब दिल्या. थकलोल्या म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. उत्सूक मनाचो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हजे कान जागृत करता. परमेश्वरा देवान म्हजे कान उगडल्यात आनी हांवें परतें बोळ करूंक ना. पाट वळून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी फाट दाखयली. म्हजें खाड वळून काडटल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले. तेन्ना पुर्यान हांवें म्हजें तोंड पेल्यान काडूंक ना. परमेश्वर देव म्हज्या आदाराक येता, त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. त्याच पासत कुफात्रा भाशेन हांवें म्हजें तोंड निभर करून दवरलां. हांव लोजेक सांपडचो ना म्हूण हांव बेस बरें जाणां. नीत करून म्हाका सोडूंक येता तो आंगा लागींच आसा. कोण म्हजेर घराणें करता जायत? होय जाल्यार बराबर निती सभेंत उबे रावया. म्हजेर फिर्याद करूंक कोण आसा काय? म्हजे सरशीं येवं दी ताका. पळयात खुद सर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता. म्हजेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक कोण तरी फुडें सरोत? पळयात तांकां सानशेन खावन उडयल्या. वस्त्रां वरी तांचीं जातात बोंत्रां. तुमचे मदलीं कोण तरी सर्वेस्पराची भक्ती करतात, तर ताच्या सेवकाच्या ताळ्याक तांणी कान दिवचो. कोण तुमचे मदलीं उजवाड नासतना काळुकांत चलतात जायत? तांणी सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विस्वास दवरचो आनी आपल्या देवाचेर पातयेवन रावचें. पूण तुमी सगळीं उजो करतात तीं आनी चुडयो धरून भोंवतात तीं तुमच्याच उज्याच्या उजवाडान चलात. तुमीच पेटयल्ल्या चुडयांच्या उजवाडान भोंवात. हेंच तुमकां म्हज्या हातांतलें फावो जातलें. वसल्या आट्या विट्यांनी तुमी वळवळतल्यात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.